एकदा दाखयता तू हिंदू, एकदा दाखयता तू तेर्स करता आणि भायर सरता, एकदा दाखयता तू सलाम अलेकूम म्हणटा. म्हणजे लोकांनी थंय गणपती पळोवचो न्हू हे तुजो उद्देश आसता का ते? तू वयल्यान तांकां परमिशन दिता, तू वयल्यान सगळे भानगडी करता. लायसन कोणे दिले, बिल्डिंग बांदल्यो कोणी हे तू विचार करिना. तुका मरे दाखोवपाचे दात वेगळे आणि चावपाचे दात वेगळे. आमचो आमदार दाबोलीचो आमदार कितें सांगता, इतकी व्हडली तिकली लायल्या आणि कितें सांगता तुमकां खबर आसा? आमचे तळ्या कडेन म्हणटा म्हणजे वाडे तळे जे आसा, लोक गणपती बुडयतात त्या तळ्या कडेन लोकांनी खंय सिवरेजाचे सगळे उदक सोडलां आनी सिवरेजा ताका लागून ते खंय घाण जाले. 2 वर्सां पयलीं ते तळे सगळे तुवें साफ केलेले तेन्ना तुका कळेना. 15 वर्सां जालो तूं इलेक्शन 3 फावटी आपूण जिखलो म्हणून झेत मारता जाल्यार तेन्ना तुका कळना. बिल्डिंगेचे ते परमिशन दितना तेन्ना तुमी पळोवंक ना तेजी सिवरेज लायन खंय गेल्या कितें गेल्या ते पळोवंक ना. आतां कमलान ती चाप्या वाड्यार बिल्डिंग बांदल्या आनी भायले लोक सगळे तेतून रावता, तेंचे सुद्दां ते झरीन लोक कपडे धुता, ते उदक सगळे घाणीचे तुवें थंय सोडपाक प्रयत्न केला ते तुवें पळयलें ना. प्रेसाक सांगता की लोकांनी थंय संडासाचें उदक धुरलां, हिंदू जालो म्हणून येदी व्हडली तिकली लायल्या तुवें आनी हे जे आतां उलयता तुवें इतली वर्सां केली कितें? ते थंयसर ती जागो सुद्दां तूं लोकांक दिवचो म्हणून म्युनिसिपालिटीन वचोन बसलो चेअरपर्सनाच्या जाग्यार. प्रोटोकॉलाचो मिनिस्टर तूं लज नासलेलो ते प्रोटोकॉल आनी वयल्यान थंयसर तूं बसोन थंय बसता आनी झेत मारता आनी आतां सांगता तूं संडासाचे. म्हणजे लोकांनी थंय गणपती पळोवचो न्हू हे तुजो उद्देश आसता का ते? तेजो उपाय तूं करिना. तेणे सिवरेज लायन कशी सोडल्या, कित्याक सोडल्या, लायसन कोणे दिले, बिल्डिंग बांदल्यो कोणी हे तूं विचार करिना. तू वयल्यान तांकां परमिशन दिता, तू वयल्यान सगळे भानगडी करता आनी लोकांक झेत मारून सांगता की थंय लोकांनी सिवरेज हे उडयल्या वायट दिसता म्हणून. ही गजाल खरें म्हण जालें न्हू. आपलो बचाव करपाक आनी त्यो जागो कोणा तरी संस्थेक दिवपाचें सगळें कारस्थान तुजें हें आमकां कळटा. हे आमकां कळटा. आसा कापासतात जाल्यार जेणे जेणे थंय सिवरेज सोडला तांकां सगळ्यांक बंद कर. ती कापासतात दाखय, घाल तेंचे बिल्डिंगे बी मोडून तशें जाल्या. तेंच्यांनी जर सिवरेज लायन कशें कळ्ळें तुका थंय सिवरेज लायन आसा म्हणून? इतले दीस तुका कळूंक ना. आतां तुका गणपती पावपाचे वेळार तुका कळ्ळें की थंय आतां सिवरेज लायन जॉयंट आसा म्हणून. तुका मरे दाखोवपाचे दात वेगळे आनी चावपाचे दात वेगळे. ते तुका तूं असो दाखयतना एकदा दाखयता तूं हिंदू, एकदा दाखयता तूं तेर्स करता आनी भायर सरता, एकदा दाखयता तूं सलाम अलेकूम म्हणटा. असली तुजी सगळे नाटकां पळय आसा ते म्हाका सगळे खबर आहा. आतां गणपती लागीं पावलेल्या कारणान तुका कळ्ळें ते साफसफाई केली पळयले कळ्ळें जालें ताका ते स्टॉप केले ना. झेत मारून प्रेसाक सांगयलो तो अशें जाता म्हणून. तुवें ताबडतोब ऑर्डर काडली सगळे स्टॉप करा, चेकिंग करा, हे करा ते करा म्हणून. सिवरेज लायन तुवें आज पर्यंत तुवें सिवरेज लायन घातली आमकां. बाबू नानुस्करान खंय ढवळीकराक सांगून येयल्ले ते साईबाबा देवळा पर्यंत शिपयार्डा कडसून वयर साईबाबा देवळा पर्यंत तेणें थोडें केलें ते काम सुद्दां तुवें स्टॉप केलें अशें म्हणून आयकता आमी. 3 फावटी जिखलो म्हणटा झेत मारता. सिवरेज लायन हाडले रे तुवें आमकां? हय हाडल्या. तुवें प्लांट केला म्हणटा खंय केल्या? खंयसर तुवें सिवरेज घातल्या? हेका घातले चिकलेन तोडाक घातला, खंयचे तुजे आनी खंय घातल्या? सगळे तुवें आतां 3 फावटी तूं जिखलो. तुवें खंयच तरी सिवरेज लायन आज पर्यंत व्हेले आनी प्लांट केला म्हणून झेत मारता. लोक हांगा सोडटा थंय सोडटा म्हणटा. खरें तुजें काम पयलीं आसा तें प्रॉपर ना. तुवें आमकां सिवरेज आमकां हावजींग बोर्डान तुका सिवरेज घालूंक जाय तें तूं जायना, थंय तुका करपाक जायना आनी झेतां व्हडलीं मारता तूं. हे करतात आनी ते करतात. थंय गणपतीच्या वेळार आतां आसा हिम्मत जाल्यार ते सगळे स्टॉप कर आनी ते तळे आमचे आमकां वेवस्थीत गणपती पावोवपाक आमकां तयार कर आनी दी. झेत मारूं नाका.